काणकोण तालुक्याच्या लोलये पोळे पंचायतच्या एरियेक कारय म्हणटा ती खूब दीस जाले पायपलायन फुटल्या आनी घसघश्यांनी उदक वता। एक वाटेन लोकांक उदक ना, दुसरे वाटेन उदक वचपाचो सिलसिला चालू आसा आनी आतां सारकी 4:45 जाल्या सांजची, तरी आसतना उदक व्हांवता आनी हें उदक सकाळचें सोडटात। जाल्यार हांगच्यान उदक कशें वतलें घसघशीत तें तुमी पळोवपाक शकतात। आनी आतां सांजची वेळ जाल्यार सुद्दां पळय उदक वता आनी आख्खें हें उदक व्हांवन रस्तो क्रॉस करून नदी वता आनी हातूंत एक्शन कांय ना। गांवचेच लोक आशिल्ल्या कारणान कोण उलोवपाकूय वचना आनी कोण विचारपाक वचना आनी हें मात लॉस लोकांक सोंसचें पडटा पळय, उदक कशें रस्त्याल्यान क्रॉस जावन वता तें। हाजेर ताबडतोब एक्शन घेवची PWDन अशें म्हण आतां लोक मागपाक लागल्यात। कारण उदक जर ना जाल्यार बाकीचें कांय जायना, उदकूच जाय पडटा आनी हांगा लक्ष नाशिल्ल्या कारणान लोक नाराजी व्यक्त करतात। काणकोण तालुक्याच्या लोलये पोळे पंचायतच्या एरियेक हांगा म्हणटात कारय। हांगा कितलेशे दीस जाले उदकाची PWD उदकाची पायपलायन जी आसा ती फुटल्या आनी कशें उदक वता तें पळोवपाक शकता पळय। सगळें उदक व्हांवन रस्त्यार वतात। आयज लोकांक उदकाचो प्रेशर सारको ना, उदक सारके टायमार मेळना। तातूंत भितर गव्हर्मेंटान स्कीम काडिल्ली की म्हयन्याक 16,000 लिटर उदक जें आसा तें आमी फ्री दितली म्हूण। पूण हें गव्हर्मेंटाक परवडना जालें आनी शक्य नाशिल्ल्या कारणान तांणी ती स्कीम बंद केली। पूण उदक व्हांवन वचपाची स्कीम मात PWDच्या काही अधिकाऱ्यांनी चालू दवरल्या। कारण कितलेशेच तेंप जालो हांगच्यान उदक वता आनी हांगच्यान उदक वचून रस्तो क्रॉस करता, पूण काही अधिकाऱ्याच्या लक्षान येना। आनी काणकोणाक हांगा प्रॉब्लम कितें जाला की चडशे अधिकारी जे आसात ते लक्ष घालनात। लेट कामां येवप आनी बेगीन वचप हो सिलसिला चालू आसा आनी तांचेर कोणूच लक्ष नाशिल्ल्या कारणान ते अधिकारी काम करतना ताका म्हयन्याक 30 तारखेक पगार मेळिल्ल्या कारणान व्हडलेशें लक्ष घालना अशें लोकांनी आरोप केला। आनी त्याच बरोबर लोक मागतात की समज तुमकां फ्री उदक दिवपाचें जर आमकां परवडना जाल्यार दिलें कित्याक आनी बंद केलें कित्याक आमी प्रश्न करतात। कारण जें उदक वेस्ट जाता त्या अधिकाऱ्यांचेर कित्याक कारवाय करना असोय बी आतां लोक प्रश्न करपाक लागल्या। इन गोवा खातीर दुशांत प्रभू गांवकार, काणकोण।